आमी कॉन्सिलर तुका गाडी घेवन येता नाजाल्यार मोटरसायकल घेवन येता थंय तुका आनी चडशी गाडी घेवन येता तुमी त्या फाटी कितें जाल्लें अशेंच एक इश्यू जालो की हांवें म्हाजी गाडी ब्रेजा भायर लायली आनी आमकां मरे पार्किंगाचो प्रॉब्लम हांगा हाडली आनी कोण ट्युरिस्टान गाडी म्हाजी आख्खी फोडून उडयल्ली कळ्ळें तुका न्ही तेन्ना चीफ ऑफिसर कोण मेलवीन काय शंगवाळकर कोण आशिल्लो दिसता लक्षांत ना म्हाज्या मागीर ते पेमेंट दिवपाक तेणें त्रास केलो मागीर पंचनामा करया म्हणून तें सेटल जालें तेन्नाच्यान गाडी दवरपा मरे हांव भिता भायर कळ्ळें तुका दुसरी गाडी हांवें नवी घेतल्या आतां हांव पार्किंग घेत जाल्यार पार्किंग म्हाका जायना म्हणजे हांवें ऑलरेडी तुका चीफ ऑफिसराक मरे फाटीं 15 दीस पयलीं सांगिल्लें ह्यो पळय सगळे इंजिनियरांच्यो गाडयो ज्यो आसा आनी कोणाचे आमचे इन्स्पेक्टर आसात आनी कोण आसात ते लायतात हांगा हाडून आनी कॉन्सिलराचें पार्किंग खंय करप काय म्हणून एक्चुली तांकां फाटल्यान पार्किंग दिला कळ्ळें तुका आमी शिवोन तांकां हाडून तांकां वॉर्निंग दिल्ली रोहीत म्हणून एकलो आसा कळ्ळें तुका न्ही ताका दिल्लो तो रिस्पॉन्सिबल पर्सन थंय गाडयो लावपाक ताणें तांकां तेच्या अंडर तांकां सांगप आसता तांकां वॉर्निंग दिल्ली तरी आसतना ते सीओच्या आयकूना काय दिवना हो सीओ नवो आमचो मधू नार्वेकार म्हळ्यार चीफ ऑफिसर सो आतां कितें जालें हांवें सीओक सांगलें त्या फाटी तशेंच ताणें म्हाका सीओन सांगलें आपली गाडी काडटा तूं लाय हें रॉंग न्ही खंयची सीओची गाडी काडून आमी लायतले कित्याक सीओच्या जाग्यार आतां वचून जाल्यार सेम सांगपाक लागलो आपली काडत हांवें सीओक सांगलें पळय सीओ तुज्या हेजें आर्गुमेंट काय जावना फक्त उलोवप जालें तुज्या जाग्यार आमी लावपाक शकना तूं तांकां बरेशेन सांग कळ्ळें तुका न्ही सो हांवें काडली आनी गाडी म्हाका पार्किंगाक मदींच दवरले बाजून आसा कळ्ळें तुका न्ही जाय जाल्यार म्हटल्यार म्हाजेर एफआयआर जावन कितें जावन व्हरून दी म्हटलें व्हरून पुलिशेन कळ्ळें तुका न्ही हांव गाडी आनी खंय दवरपाक शकना म्हाका गाडी म्हळ्यार आमच्या जाग्यार दवरपाक लायना आनी तुवें कॉन्सिलरांक खंय आसता सांग कितें आमची आतां एक थोड्यान जर 4-6 म्हयने उरले आमकां कोणाक वायटपण घेवपाचें ना पूण हे ऑब्जेक्ट थोडे म्युन्सिपाल्टीन जे पळय ऑफिसर आसात न्ही ते नाका जाल्ली मस्ती करतात हांगा कळ्ळें तुका म्हणून शिवोन तांकां सगळ्यांक वॉर्निंग दिलें आनी म्हाका दिसता आतां फाल्यांच्यान ते जाग्यार येतले ना जर येना न्ही जाल्यार हांव चेअरपर्सनान फूल सपोर्ट दिला आतां सांगलां चेअरपर्सनान बी नाल्यार स्पेशल मिटींग दवरया म्हणून फक्त ह्या खातीर म्हणून ते मस्ती करता कॉन्सिलराक पार्किंगूच दिना उरला कितें आनी कॉन्सिलराक दिना म्हणून चीफ ऑफिसराकूय सांगलां आतां हाडून आपूण हाडलेलो कॅबिनान आपल्या सिटीन चेअरपर्सनान दामोदर शिरोडकारान आनी ताका सांगलां हांव बशिल्लो थंय आनी ताणें सांगलां आनी तांकां आतां वॉर्निंग दिलें म्हणजे म्हाजो फक्त एकूच रिक्वेस्ट आसा चीफ ऑफिसराक ए ग्रेड म्युन्सिपाल्टीन आमची आसा बरे भशेन आयला बरे भशेन राव आनी बरे भशेन कॉन्सिलराक वाग आमचे कडेन जर आर्गुमेंट करीत ते मागीर तापोवत वता बेश्टे करनाका कळ्ळें तुका न्ही इतलेंच म्हाजें म्हणणें आसा तुजी गाडी काडून आमी लावपाक शकना तेजे पेक्षा तुज्यान जर हँडल करपाक जायना ते बारीक अफसरांक तुज्या जाल्यार ते तूं पळय ते आमी अफसरांक डायरेक्ट सांगपाक शकना आमी तुजेच कडेन सांगतले तो म्हणपाक लागलो म्हाका तूं एफआयआर आमी कित्याक करतले आमी चीफ ऑफिसराक सांगतले न्ही आमी चीफ ऑफिसराक सांगतले तूं कर एफआयआर लॉन्च हांगा सेक्युरिटी आसता ते काय करता सेक्युरिटी आसा ते सेक्युरिटी बाबडे आमकां सांगता आमकां ते इंजिनियरान ते आयकना म्हणून